नावाल वर तवला सर्ग उजवाडाला सांत अन्नाचे उदारी माणिक जल्मला म्हणून मोंती फेस्ता वेळार वडा संतोषान हें गीत आमी गायतां. कुर्पेन भरलेली मरी पापा कातावेन गर्भी संभवलेली आज जल्मल्या. तिच्या जल्माचें फेस्त आमकां पश्चीम करावळीच्या क्रिस्तांवांक व्हड दाबाजेचें. मरियेच्या जल्मा वेळी देवदूत संतोषतात आनी मनशाकूळ आनंदान उडी मारता कारण आमची सडवण करपी क्रिस्त तिचे मारिफात जल्मतलो. देवाची आवय जावंक निर्मिल्ली मरी देवाच्या बापाय सारक्या काळजाचेर विशेष प्रभाव घालूंक सकल्या. तिचे मारिफात जेजू सरशीन वेताना जेजूकी व्हरतो आनंद भोगता. ल्हाना व्हडा ह्या संतोशाची भागीदारां जावन उल्लासतांव. फुलां फळांनी आनी नवें बेळें घेवन तिका मान आमी करतांव. आमकां विविध कश्ट आनी समस्या येताना पिडा शिडा दोस्ताना मरयेक उलो मारून तिचे सरशीन गेल्ल्या वेळार ती आमची मागणी घेवन आपल्या पुता सरशीन वेता. आवयचें मुखामळ पळयल्लो तिचो पूत जेजू तिणें विसारलें दिनासतना रावत गी बाळोक मरयेक आमी वंदिया. तशेंच तिचें रुपणें जावन आसच्या हरयेका चली भुरग्याक आनी स्त्रियेक मानान लेख्या. ह्या दिशेन मंगळ ज्योती केंद्रान इटालियन भाशेतावन तर्जुमो केल्लें मागणें ह्या फेस्ता वेळार मात्र न्हय सदांनीत मागोवंक हांव उलो दितां. मोरी माय खंडीत आमकां पावतली. आमची कुटुंबां एकवटतली. बापाचें बेसांव पुता मारिफात आमकां मेळाशें करतली. आमची मामोगाळ राणी आनी आवय मरी आमकां बेसांव मागोवन धाडूं. तुमकां सोमेस्तांक बागी मोंती फेस्त मागतां.